सकाळी साडे पाचांक येता आनी अर्दे वर अर्दे वर उदकाचे उदक लोकांक नळ येता कितले खंयच्या टायमार येता येत ना प्रेशर काय ना सगळो प्रॉब्लेम जाता आमची पांच सात कितें घरां आहाय सगळ्या घरांनी आमकां उदक येना कित्याक सगळो लोक वयता दुसऱ्या सायडीन मोटर लायता आनी उदक येवपा आमचो सारको प्रॉब्लेम आनी सारको डिफिकल्ट प्रॉब्लेम म्हणटा म्हाका जाता कित्याक म्हाका रिमांड करपाक उदक येयच ना पांच सोडले जाल्यार येता पांच सोडले जाल्यार म्हाका उदक येता बरी ना खंय उदक ना म्हणून ती हाडून हे करून तिंग आतां अशें जालां म्हणजे ह्या एजीचेर पासून तांकां उदकाक वळवळचें पडटा आमी डेव्हलपमेंटाचे गजाली करता सांगे तरेन आतां विरेशान गेले फावटी असेंब्लीन विषय मांडलो पीडब्ल्यूडी हेच्या कडेन मिनिस्टरा कडेन गेलो आनी एवरी टायम आमच्या एमएलएची टीम आसा ती वपा वयता सगळ्याक विजीट करता टँक्स पळयता फ्लो मिटर घालता सगळें चॅक करता आपल्या सायडीनच्यान पूण तांकां जो सपोर्ट गव्हर्मेंट सिस्टमा कडल्यान मेळपाक जाय सरकारा कडल्यान मेळपाक जाय तो मेळना आतां एक वर्स जालें आमी पाशियेंस काडले तेंच्यांनी पाशियेंस काडले लॅटरां दिवन पयलीं ऑफिसां विजीट करून पयलीं इंजिनियरांक मेळून पयलें पूण आतां खंय तरी आमचे लिमीट क्रॉस जाले ताका लागून आयज आमी हांगा येयला कित्याक एवरी टायम हे लोकांचे जे इश्यूज आसा पळय हे बेजीक जर उदकाचे इश्यू जर करपाक शकना जाल्यार सान आंद्रेन व्हडले व्हडली कन्स्ट्रक्शनां हाडटा कित्याक तो पीसीबी जाल्यार तो सांगता तांकां पर्मिशन आसा म्हणून पूण तांकां पर्मिशन टॅक्निकल क्लियरन्स तुमी दिता तेन्ना उदकाचे उदक अवेलेबल नासतना तुमी कशें तांकां दिता आतां ही पळय आंटी आहा तिका कितें प्रॉब्लम जाता आनी ती सांग मातशें लोकांक कळ न्ही कितें तुमी प्रॉब्लम फेस करता तो खंयचे खंयच्यान पळयला गांव खंयचो बाटयेचे उदकाक कितें प्रॉब्लम जाता सांग सांग सारकें खंयच्यान हाडटा तूं उदक बारीक येता हाडलो आठ दीस उदक लोकांचे शेजाऱ्यांचे हेचे तेंचे कोणाक येता तेंचे म्हणजे हे कळपाक जाय लोकांक जे आयज उदरगतीचे गजाली करता डेव्हलपमेंटाची आयज गोंयातले गोंयांत तिसवाडी तालुक्यान ज्या जाग्यार कॅपिटल सिटी आसा ज्या जाग्यार व्हडले व्हडले कन्स्ट्रक्शन्स येतात व्हडली व्हडली हॉटेलां येतात व्हडली हॉटेलां आसात तांकां लोकांक शेजाऱ्या कडल्यान भीक मागून उदक हाडचें पडटा तिणी एक वदळ सांगले ते पळय आमी उदकाक भीक मागपाक लोकांगेर भोंवता म्हणून ही परिस्थिती ह्या सरकाराची आसा ह्या सरकारान आयज म्हादय आमची विकली ती विकली आयज ही परिस्थिती आसा जेन्ना
एक्चुअल डायवर्जन जातले म्हादयचे तेन्ना किदें परिस्थिती जातली ती तुम्ही पळोवपाक जाय. हांगा आतां आमी थंयसर पयले शिद्दोना पयले, मागीर आमी पायान पयले, मागीर आमी हांगा आतां बाटये पयले. फुडें पयत जाल्यार कुर्काजी आसतली. कुर्काजी कोण आहा हांगा? वाट सगळे आहा तुम्ही तुम्ही कुर्का तुम्ही खंय शिद्दोना तुमच्या तुमकां उदकाचो प्रॉब्लम आहा तो आमकां सांगला. आतां कुर्काजी कोण आहा ती कशी आहा लागी? कुर्का आहा की हांगा भागाय भागाय कुर्का कुर्का कितल्या टायमार येता? खंयच्या सकाळी सांजे केन्ना येता? साडे पाचांक येता, सोंग वयता. आनी सद्दां येता काय एवरी डे पयल्यान येता? नाचना. आणि मागीर तुम्ही उदक कसे स्टोर करून दवरता? पावता तुमकां ते? पावना. ते एक वर तुमकां पावत ना येल्यार प्रेशर येता. फास्ट गॅस स्लो स्लो येता. स्पीड ना सारकी. सामको बारीक. आणि मागीर कोणाक येता तिंगेल्यान हाडटा बी उदक? बाय बाय आहा तुमकां. खावपाक न्हू? पिवपाक ना. हाचे यूज करता. बांयचे तुम्ही कपडे उमोवपाक ना. आता हे किती वर्स झाली हो प्रॉब्लेम जाला? दोन वर्सां तुमकां हो प्रॉब्लेम जाला. आता तुम्ही पळयताय दोन वर्सां चालू आहा पळय. हे कारण सांगता सिंपल. हांगा कुर्का ह्या गांवांत व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट पंचायत पास करीत आहा. व्हडले व्हडले बिल्डिंगे येता. व्हडली व्हडली हॉटेलां हाडपाचो तेंचो प्लॅन आसा. गॉल्फ कोर्सूय हाडपाचो प्लॅन आसा. आनी हेतून आमच्या लोकांचे आयज सामान्य गोंयकारांचे जे लोक थंय कितली वर्सां पिडियो रावता तेंकां सुद्दां खबर नासली कितली वर्सां तेंकां कुर्का रावता. तेंचे उदक काडटा आनी व्हडले व्हडले बिल्डिंगेक दिता. आमचो आखे डोंगरार घरां बांदली बंगले बांदले मगे. आमी हेच दाखोवपाक लोकांक सोदता आनी सरकाराक दाखोवपाक सोदता की हांगा जे सामान्य लोक आसा तेंचे तुमी उदकाची पुरवणी करिना. तेंकां उदक जाय तितले दिना. तुमी व्हडली व्हडली कन्स्ट्रक्शनां कशी हाडटा? डेव्हलपमेंटाच्या नांवान तुमी आमचे डोंगर काबार केले. आतां डोंगर जर काबार केले सगळे लोक आतां पळय मॅक्झिमम लोक बांयचे उदक यूज करता. कशें ना कितें कोण पिवपाक यूज करता, कोण बाकीच्या कामांक. आयज जर वयर डोंगर काबार केले जर उदक भितर जिरोंक ना जाल्यार कितें जातलें? बांयो सुकतल्यो, तळी सुकतली. मागीर हे लोकांनी वचपाचे खंय? म्हणजे फाल्यां त्या लोकांक बांय आहा ते बांय आतां कमी जाता म्हणजे उदक तुमचे बांयचे. सगळे प्रोजेक्ट वयर बोरींग मारून दवरला तेंच्यांनी. इल्लिगल सगळ्या प्रोजेक्टांचे बोरींग्स आसताले. ते बोरिंगातले उदक ते काडटा बोरवेलांसून आनी आमचे वॉटर टेबल हा ते लोवर करीत आसा. आनी हेच्या कारणान कितें जातलें? आमच्या लोकांक आतां एप्रील मे म्हयन्यान ह्या बायलांक उदकाचो थेंब पासून मेळचो ना. म्हणजे फाल्यां हे लोक करतले कितें? ही परिस्थिती लोकांची येयला. आयज आमचे खंयचे घातले? आमी लिमीट आयज क्रॉस जाला. हे लोकांक आमच्या गोंयकारांक इतलो त्रास जाता पळय तो आमी पळोवपाक शकना. तेका लागून आमच्या आमदारान लोकां कडेन उलोवन तेंकां हांगा हाडलेले आसा. आमी एवरी टायम लेटरां करीत रावचे ना. एवरी टायम तुमच्या कडेन भीक मागपाचे ना. कित्याक उदक हो आमचो रायट आसा. आर्टिकल 21 रायट टू लायफ दिल्ली हायकोर्टान जजमेंट दिल्ले आसा की उदक हे लोकांक मेळपाक जाय, दिवपाक जाय. सो ह्या लोकांक उदक आमकां जाय. आमकां हांगा कोण ऑफिसर आसतलो, पीसी आसतलो, नाल्यार ई आसतलो, कोणी आसतलो, तेणे आमकां हांगा अश्युरंस दिवपाक जाय की ह्या लोकांक टायम टू टायम उदक दितले. आनी जर तुमकां उदक दिवपाक जायना जाल्यार हांगा एकट्याय प्रोजेक्टाक तुमी उदकाचे कनेक्शन दिवपाक जायना. एकूय व्हडलो प्रोजेक्ट बिल्डींग आसा तेका कनेक्शन दिवपाक जायना. तेंकां तुमी परमिशन दिवपाक जायना. तुमी टीसीबीक बरोवपाक जाय की तेंच्यांनी टेक्निकल क्लियरन्स दिवपाचे न्हू म्हणून. की एवरी टायम तुमी बंगलेक बांदतले, व्हडले व्हडले बिल्डींगे बांदतले, व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडटले आनी आमी गोंयकार हांगा रडत रावतले. हे आमकां सहन जावपाचे ना आनी हे आमी टॉलरेट करपाचे ना. विरेश म्हाका सांग पळय, आतां अर्दे वर जालें तुमी हांगा येवन रावले, जाणटेले लोक येवन रावले उदका खातीर, पूण तुमी कोणाकूच मेळोंक ना? पीसी ना, काय ना? कितें? आमी आतां पीसी कंटिन्युअसली कॉल करता, मात पीसी कॉल घेयना. आनी आमी आतां ही फोन मारलेलो आसा, ही आमी तेका जाला रावता म्हणून. आमी पण खरें म्हटल्यार पीसीन हेका ब्रीफ करपाक जाय आसलें, आमकां सांगपाक जाय आसलें की ताका आमी कंटिन्युअसली, हांव तुका सांगता एक वर्स जालें आतां, कंटिन्युअसली आमी फॉलोअप करता, कॉलिंग करता. आमचे स्टाफ आसा ते चडशे उदकांत आसा. जे आमचे एमएलए स्टाफ
ते चडशे उदक उदकूच पळोवपाक जाता कंटिन्युअसली हांगा प्रॉब्लम थंय प्रॉब्लम हांगा उदक ना थंय उदक ना हेच चालू आसा आनी हेजी जी इन्वेस्टिगेशन आसा ते आमी कंटिन्युअसली करीत आसा ना तरी पुणून सेम इश्यू जाला आनी विधानसभेन गेल्या ते असेंब्ली सेशनानूय आमी मांडलेले जेन्ना मिनिस्टर आमकां एश्युरंस दिले की तुमकां प्रॉब्लम जावचे ना म्हणून बट सेम प्रॉब्लम आतां दुसरी विधानसभा येवची जाली दुसरे सेशन येवचे जाले पण सोल्युशन हो आजून पर्यंत येयलो ना मात ते सायडीच्यान व्हडल्यो व्हडल्यो कन्स्ट्रक्शन जायत आसा कन्स्ट्रक्शन येयली म्हणटकूच मागीर तांकां लोक कनेक्शनां दिता आनी जें उदक आमच्या लोकलांक मेळपाक जाय तें खंय ना थंय तांकां वयता आनी हेका लागून आयज पीडब्ल्यूडी कांयच एक्शन घेयना आनी ते सांगता तुमकां उदक मेळटलें मेळटलें आयज कितें जालां आयज डायवर्जन जालां हांगांतल्यान थंय डायवर्ट जाता थंयच्यान हांगा डायवर्ट जाता आनी खंय ना खंय उदक कमी जायत आसा आनी हेका लागून सगळ्यांक त्रास जाता आतां तुमी आयकला सगळ्यांचे व्यूज आयकल्या तेंच्यानी कितें सांगलां आमकां अर्दे वर येता थोड्यांक एक वर येता सारकें ऑल्टरनेट डेज येता उदक सो आयज आमी खंयचे काळान आसा आमी 20th सेंच्युरीन आसा आनी हे सेंच्युरीन पासून आयज उदकाक लावन रडचें पडटा भीक मागचें पडटा हे आयज लोकांनी सांगलां आनी एवरी डे म्हाका हे सांगीत आसता लोक परत परत सांगीत आसता आमी कंट्रोल केलें आमी सांगले की बाबा जातले जातले मात हाती भायर गेल्ले आसा आजून पर्यंत आमचें जे सोल्युशन आसा ते आजून पर्यंत मेळना उदक जे टायम टू टायम मेळपाक जाय हो बेजीक नेसेसिटी आसा लोकांची बेजीक नेसेसिटी ती आजून पर्यंत मेळना आनी इतली कंप्लेनी इतली लेटर करून पासून सेम सिच्युएशन फाल्यां आमकां लास्टाक ना जाल्यार कोर्टान वयचें पडटलें जमा अशें दार चालू आसा आयज असेंब्लीनूय मांडना सरकाराकूय पडलेलें ना आनी हांगात न्हू प्रत्येक गांवांनी सेम चालू आसा आनी सानांद्रेन असो जो इश्यू चालू आसा म्हणल्यार आमच्या कुरकार गांवांत जावं आमचे शिरगांव पांयां आसा भाटीम आसा ह्या एरियेन आयज कंटिन्युअसली तो इश्यू वाडत आसा आनी एक सायडीन कितें जाता एक सायडीन न्यू कन्स्ट्रक्शन येता आनी ते कन्स्ट्रक्शनाय दिता तांकांय कनेक्शन दिता मात म्हाका खबर ना व्हडलें व्हडलें आतां स्ट्रक्चर आसा आयज आमची सानंद्र कॉन्स्टन्सीन बांबोलीम सारके येदो व्हडलो जो जीएमसी आसा जो बाकीचे जे प्रायम हे गव्हर्मेंटाचे प्रिमायसीस आसा आनी ह्या प्रिमायसिसा पासून उदक वयता पण आमकां हांगा सारकें उदक टायम टू टायम मेळना आनी होच सगळ्यांत व्हडलो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा आनी ताकाच लावन आयज हांगा सगळे जे लोक जमल्या जे लोक येयल्या ते खरेंच तांकां काळजांतल्यान तांच्या पोटाक आयज खंय ना खंय उदकाची भूक लागलेली आसा उदकाक लागून आयज तळमळटा आनी हेका लागून थंय येयल्ले आसा आनी तांकां कोणाक बांय रोवचें पडटा कोणाक शेजारी कडल्यान हेंचे कडल्यान तेंचे कडल्यान इल्लें उदक आमकां दिया अशें सांगचें पडटा आनी ही खरी दुखद गजाल आसा आमकांच न्हू आखे पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंटाक आनी सरकाराकूय ते सरकार आयज दोळे बंद करून ओगी आसा ते जाता तशी आपणाचे कन्स्ट्रक्शन दिता जाता तशी कनेक्शनां दिता मात जे खरें उदक कोणाक मेळपाक जाय तांकां आयज टायम टू टायम उदक मेळना ऑल्टरनेट डेज पासून उदक सारकें मेळना आनी ही आयज सगळ्यांक आनी आमचे सगळे जे लोक आसा जे इफेक्टेड लोक आसा ते आयज हांगा येयल्ले आसा तशेंच आनी खूब जाण येवपाचे आसले आयज आमचो वर्किंग डे आसल्या कारणान आनीक पावना मात हेज्या फुडें समज हे जाल्यार आमी आनीक हाडटले लोक मात आमकां एश्युरंस जाय पंच मेंबरूय हांगा येयल्ले आसा आमकां एश्युरंस जाय पीडब्ल्यूडी ऑफिशियलां कडल्यान की उदक आसा ते टायम टू टायम मेळटले रेगुलर आमकां जी टायमींग दिल्ली आसा आयज ती टायमींगूच फॉलो जायना 2 वरां नाजाल्यार 3 वरां येता ती 3 वरां पासून मेळना आयज तुमी आयकला सगळ्यां कडेन एकट्यान पासून हांव नासता तुमकां 2 वरां येता म्हणून चडान चड 1 वर येता 1 वर नाल्यार 1/2 वर येता सो हे खंय ना खंय चेंज जावपाक जाय आमकां 1/2 वर येता तेवूय बीन पयऱ्यान येता म्हणल्यार कशें जगतले लोक कशें जगतले ते उमोवपाक जाय आनी कितें करपाक पासून ते उदक बांयचे हाडटा जावं आनी कोणा कडल्यान घेता सो हे व्हडलो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा आनी हे प्रॉब्लेमाक खरें म्हटल्यार आयज हांगा पीसी आसपाक जाय पीसी आजून पर्यंत नात खंय फोनूय घेयना हांवें 5 कॉलां मारली फोन घेयत ना हीक मारलेलो आसा फोन हीक आमी रावल्या ही घेवनी आमकां ब्रीफ करुनी तेणें सांगोनी आमकां एश्युरंस दिवन की बाबा आमकां उदक मेळ्ळें जसो मिनिस्टरान एश्युरंस दिला हेज्या पयली मिनिस्टरान एश्युरंस दिला नाल्यार हो जो आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय म्हणून जे नारे मारता पळय हे फोटींग नारे आसा हे फोटींग आनी जे हर घर जल कशें जालें जेन्ना उदकूच सारकें येना नाल्यार हर घर जल कशें जालें तो असेंब्लीन सांगता आमी 24 वरां दिवंक शकना मात 5 वरां तरी आमी दिवपाचे प्रयत्न करता म्हणून 5 वरांय मेळना मिनिस्टर असो सांगता निलेश काब्राल की 5 वरां तर दिवपाचे पर्यंत मात तेंय जायना कांयच जायना म्हटल्यार कसो सोल्युशन हाडपाचो हो आजून पर्यंत सरकारान पळयल्लो ना आयज आतां 10 वर्सां जावन गेली सरकाराक मात तरी पूण सेम सिच्युएशन आनी सेम प्रॉब्लेम चालू आसा आनी लोकांक ती फेस करची पडटा हांव मागतां विरेश आतां तुमी कितें करतले आतां तुमी कोणाक रावतले हांगा आमी हांगा पीसी येवपाक रावल्या पीसी येता कारण पळोवपाक जाय नाल्यार सगळ्यांक हें जातलें की आयज तो रिस्पोन्सिबिलिटीचे आपणाक खंय ना खंय फाटी सरता भायर सरता कारण तेणें आमकां ब्रीफ करपाक जाय तेणें सांगपाक जाय जावं खंयचोय आमचो ऑफिशियल आसा जो
सान मेरे रावपाक रेडी आसा पण आमी हांगल्यान आमका अश्योरंस घेतल्या शिवाय हांगल्यान वयचे ना आमी परते लोकांक हांगा येवपाचे ना तुम्ही सगळे रावपाक रेडी आहात काय ना वचपाचे ना जो मेरेन कित्याक सद्दां त्रास काढपाचो ना आयज हांगा येयले आयज कितें ते फायनल जावनी आनी आमी पीसी कडल्यान बरोवन घेतले की तेने टीसीपी डिपार्टमेंटाक बरोवपाक जाय की सान आंद्रेन जो मेरेन वॉटर सेक्युरिटी लोकांक मेळना वॉटर सप्लाय रेग्युलर जायना तो मेरेन न्यू कन्स्ट्रक्शन जे आसतले व्हडले बंगले जे आसतले ना जाल्यार व्हडले बिल्डींग्स आसतले मोर दॅन 2 युनिट 3 युनिट जे आसतले पळय तेंकां कनेक्शन दिवपाचे ना तेंकां परमिशन दिवपाचे ना म्हणून आमी मागता स्पेशली जे आमचे पंच मेंबर्स आसतले आरजीचे तेंकां कसो प्रॉब्लम फेस जाता लोक तेंकां कशे वाज हाडटा उदक ना म्हणून तेंकां कितें प्रॉब्लम फेस जाता तेंच्यानी सांगतो देव बरें करून सगळ्या पत्रकारांक आनी तशें आमचे लोक जे आसा फाटल्यानूय आसा हिंगा फाटल्यान हिंगाय आसा सगळ्यांक लोकांक पयले सदां हांव बरें कालचा मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा तुमी आपलो टायम काडून आपल्या बायल गोवा भुरग्यांक घरा दवरून तुमचो काम धंदो सोडून तुमी आयज झोक मारीत हिंगा येयल्या तुमकां वादो दिता हांव लोकांक पयले सदां बरें शाबासकी तुमकां बरें हांव सांगपाक सोदता पी डब्ल्यूडी तर हांव आमच्या आक्षी मोडकडे आजीचो पंच आसा नाव जुलिया सांगवेजा तर माझ्या घरान टॅप आसा तो शेतान आसा शेतान आसून म्हाका उदक सारखे टायमार येना म्हाजो बापूय एकलो घरान म्हाका भयण म्हाजी सगळी काळजार जाली हांव एकटो बापाय वांगडा रावता तर म्हाजो बापूय सीक जालो आहा घरान म्हाका उदकाचो त्रास कितलो जाता हांव पर्सनली हांव जाणा जरी तर हांव घरान ना जाल्यार टँकान उदक पडलें पडले पाड तर हांव मागता सरकारा लागीं तुमी कितें मातशें तरी उपाय काड नवी पायप लायन तुमी घातल्या पूण त्या पायपान उदक केन्ना तुमी सोडटले जी आतांची लायन आहा तितून फक्त वारो वयता आनी बिलां लोकांक येता 20,000 30,000 म्हाका 52 डेजाचे 1200 रुपया बील येयला ऑलमोस्ट रावंड फिगर 1300 बील येयला आनी एकटो म्हाज्या वाड्यांतलो वॉटर म्हाका बॉड मारून सांगतालो 30,000 आपल्याक बील येयला तर हे लोकांनी करपाचें कितें आयज नवाचे लायटीचें बील तरी कमी येता पूण नवाचे चड येता पूण नळाक उदक नासतना तर म्हाका सरकारान मातशें हेजेर एक्शन घ्या फकाणां करनाका तुमी लोकांची लोक बेकार पडोंक ना बगर बगर तुमच्या ऑफिसांनी येवपाक हिंगा फकाणां करनाका लोकांची मागता तुमी बेग्या बेगीन आमकां हेजेर एक्शन जाय आमकां कितें बरो तो तुमचो हें जाव आमकां नांव कितें तुमचें जुलिया सालमेटा आगासाई पंच मेंबर आर्टची कितें जालें प्रॉब्लम फेस करता हे जाले आतां आमकां फाटले 2-3 म्हयने जाले चालूता पयली माया म्हयन्यात आहात प्रॉब्लम पूण हे कंटिन्यू 3-4 म्हयने जात चालूता 4 दीस उदक आसता 8 दीस उदक आसना 8 दीस उदक आहा 2 दीस उदक चालूता स्वतान चड कोण थोड्यांच्या घरान जाणटी आहा तेंकां उदक भरपाक पोसुले करून आतां जायना ते उदक डायरेक्ट टँकान पडोंक जाय इतली हायटीचेर टँक उदक आसना काय उरला कितें जस्ट इतले हायटीचेर उदक पडला टँकीचेर मागता सरकारान ही नवी पायप जाल्यार बेग्याच्या बेग्या कनेक्शन दिया जर तुमची लायन पिड्यार जाल्यार तिवूय चेंज कर प्लीज पाय पडटा देव बरें करूं म्हाजें नांव लक्षदीप पंच मेंबर ऑफ आकाशी फाटल्या दिसांनी अशें प्रॉब्लम जालें की जेन्ना हांव वाड्यार म्हाजें भोंवतालो खूब फेस खूब सारे फेस सारके एक म्हणटा उदक सारकें येन जालें फाटल्या दिसांनी सरा कडेन हांवें रिक्वेस्ट केली तेणी सरान वांगडा टँकर धाडले म्हाका लोक म्हणटा एक वर उदक पडटा कितें म्हणून करपाचें तुमीच सांगा आयज लोक हे जमला कित्याक लागून सरकारा कडेन मागता मातशें एक्शन घेया ह्या उदकाक लागून आमकां आमचें पोट तें लोकांचे सगळ्यांचे पोट तें हांव पंच मेंबर नावशीचे आमकां आमी हांगासर आयज चल्ला कित्याक आमकां उदक कमी येता आमकां दिसाक एक वरूच उदक सोडटा लोक सगळे आतां निवळून येयल्ल्याक हांव पळयता उदक आमकां फक्त एक वर सोडटा एक वरान उदक कितलेशें आमचे कडेन जातले कितें कितें करतले लोक घरा बांदता प्लस कितें कितें आसता तेन्ना प्रोब्लम जाता सरकारा कडेन मागता तुमी मातशें आमकां 24/7 तुमी उदक सोडिना जाल्यार एटलिस्ट मातशें मोठ्या प्रेशरान उदक सोडचें 4 वरां तरी उदक सोडचें आसा 1 वरान उदक आमकां पावना आनी आमचो एडा व्हडलो वाडो आसा इतले लोक रावता लोकांक प्रोब्लम जाता उदकाचो सो मातशें तुमी एक्शन घेया आनी दुसरें म्हणजे आमची जी टाकी आसा ती टाकयेचें काम अजूनय पेंडींग आसा ती टाकी अजूनय कंप्लीट जावना कितलो टायम लागतलो केन्ना टाकी कंप्लीट जातली आमकां कांयच खबर ना बेगीन करचें आनी आमच्या उदकाचो प्रोब्लम सॉल्व करून बेगीन आमकां लोकांक
वॉटर स्केसिटी खूब आमच्या वाड्यार जाता सो मात्शे लक्ष घालचे हितून आनी आमकां उदक इतको इशू आहा सामको की आमकां थोड्या लोकांक 15 मिनटां उदक येता पूण थोड्या लोकांक एक वर येता पूण अशें उदक येता की दोन बालदे एक एकदा दोन बालदे लोकांक उदक येता पूण मागीर उदक पावत ना थोड्यांक अशें प्रेशर येत ना मास लोकांक येना सो आनी आमचेच वळेचे सुकयेच्या कॉलनी आहा तिंका न्हू उदक कांय इशू ना त्या उदकाक आजत कॉलनी आहा थोडे आहा आनी कितें कॉलनी आहा तिंका प्रॉब्लम जायत ना पूण आमचेच लोक हिंगा आहा तिंका सगळ्यांक प्रॉब्लम जाता तिंका उदकूच पावना सारकें आनी कॉलनी लास्टाक तिंकांनी दोन तीन दीस लोक उदक येना आमकां पूण थोड्यांक येता पूण बेश्टे येता इल्लें उदक येता सरकार सांगतात आमच्या पिड्या खातीर तिंका म्हणटा आमच्या वाड्यार 2 वरां उदक पावता म्हणटा पूण हांवें डेटा कलेक्ट केलेला पयल्या न्हू की आमकां उदक 15 नाल्यार 45 मिनटां उदक येता पूण प्रेशर जापूच ना तुमकां प्रेशर सो तुमी हेजेर एक्शन घेवपाक जाय पडटा लोकां कडेन मागता आनी आमचे लोक येल्ले सगळ्या कडेन आहा पूण सरकारा कडेन मागता की आमकां उदक सारकें एटलीस्ट 4 वरां की प्रेशरान उदक येल्लें अशें मागता येल्लें म्हणून खंयच्या वाड्यांतलो कुडका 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 कंपनी वॉर्ड नंबर 5 नांव कितें महानंद कुडे आमच्या गांवांत आमच्याय वाड्यार तशेंच त्रास जाताय उदकाक लागून चडशे त्रास जाता आमचे एर पय घरां आहाय सारकी दर्या देगेर तांकां चड त्रास जाताय उदक येता वाड्यार पूण हिंगा थोडे बारीक उदक येयलां तांकां सापूच उदक येना आतां हांव पंच जालेलें म्हाजे टर्मीन ते आतां जालेलें सदांच फोन मारता उदक ना तितलें 4 दीस उदक ना म्हणटा केन्ना 8 दीस उदक ना म्हणटा तांकां खूब त्रास जाता आनी आतां कितें जालें जाणटी घरान एक एकली आहाय तांकां खूब त्रास जाता तांकां कोणाचो हॅल्प आसना आमकां मागीर एमएलएन आमकां टँकर पासून हाडून दिलो आमी लोकांक पावला मागता आमचे मातशे वापर अशें आहा तर बेगीन सुटावून करचो आनी लोकांक बेगीनच्या बेगीन बरे भाशेन सदांच रेगुलर टायमींग एटलीस्ट 2 वरां 3 वरां तरी उदक रेगुलर टायमींग उदक दिवचें म्हाजें नांव मनोज माशेलकार हांव कुडकाचो मेंबर वॉर्ड नंबर 5 एक्चुली उदकाचो इशू एक व्हडलो इशू जावन आसा कित्याक आमकां न्हू उदकान एक उदीक म्हणटा तें हेच ना पयले सुद्दां लो प्रेशर आसता लोकांक थोड्यांचे बालदी आसता बोल्लां आसता आतां थोड्यांनी कितें केलां व्हडले व्हडले जे कन्स्ट्रक्शन येता पळय तिंकां पयलींच उदीक पावता आनी आमकां एज अ लोकलांक जी पयली घरां आदी आसा पळय तिंकां उदकाचो खूब हे जाता प्रोब्लम जाता आनी एग्जाम्पल जे आझाद कॉलनी म्हणून आमच्या थंय आसा आझाद कॉलनी तिंकां मोटराचेर उदीक धाडटा आनी आमकां ते वाल घुंवडून धाडटा म्हणल्यार तुमी चिंता तिंकां ऑलरेडी रिसीव जाता तेन्ना उदीक तिंकां पावलेलें आसता टँकीन आनी आमकां उदीक ते मागीर ते वाल घुंवडयता आसतना कशें म्हणून पावतले व्हडले व्हडले बिल्डिंगाक लायसन्स दिता तिंकां उदीक ऑलरेडी मेळता तिंकां प्रोब्लमूच नासना आमकांच कित्याक प्रोब्लम तो आमकांच कित्याक प्रोब्लम आमी टॅक्स आमी पे करना नळाच्या बिलां फारीक करना आमी करता पूण आमकां उदीक कित्याक ना करपाक जाय की सरकारान जी कन्स्ट्रक्शन येता पळय तिंकां लायसन्स बंद करपाक जाय आमचे एक विलेजराचे रिक्वेस्ट आसा जितली न्यू कन्स्ट्रक्शन आसा तिंकां लायसन्स दिवची न्हू व्हडली व्हडली कन्स्ट्रक्शन आसा तिंकां उदीक पावता हे कित्याक लागून तिंचो एक्च्युली तिंच्या भितरूच पिड्या तिंच्या भितरूच सारकें नासना कित्याक तिंचे फॉलोअपूच सारकें नासना आमी जितली कंप्लेनां दिली न्हू आमकां आमचे ती पिंजून भायर मारता ते आमी इवन आमच्या सराक विरेश बोरकाराक सांगलेले आमकां उदकाचो खूब जाता आयज तेणी म्हणून आमकां एज एमएलए तेणी आमच्या खातीर स्टँड घेतलेले आहा आनी आयज पर्यंत कोणेंच आमकां उदकाक लागून हॅल्प करूंक ना एज अ विरेश बोरकर सर आमचो तो आयज आमचो एक लोकां पासून वावरता आनी आमकां इतलो प्रोब्लम जाता की उदकाक लागून लोकांक रांदपाक सुद्दां प्रोब्लम जाता जे आमची बांय आहा ती रिवायव केलेले ना क्लीन करना इतले बरे आमची बांय आसता पंचायतीक जर सांगलो जाल्यार तिंकां ते फंड ना हे ना ते ना ओले करता पूण गव्हर्मेंट तिंकां स्पेशल फंड दिता हांव पंच मेंबर ना हांव मेंबर एक्च्युली कुडकात वॉर्ड नंबर 5 रेजिडेंट सो पंचायतीन गेल्यार ती ते केन्नाच कितें सांगना बांयो इतले आसा आमचे 3-4 बांयो आसा कुडकान ते तो रिवायव करी जाल्यार एटलिस्ट लोकांक उदीक पूण मेळतले आनी तुमी प्रोब्लम कित्याक करता हिंगा पायपलायन आनी मेन प्रोब्लम आसा सांगपाचे थिंगा साकून उदीक पावना थिंगा पायपलायन फुटली हांगा पायपलायन फुटली पूण तूं जर पोयेंक गेले जाल्यार टाकयांचेर वचत जाल्यार रिसीव उदीक जाता पूण आमकां पावना पूण बऱ्या बऱ्या बंगल्यांनी बऱ्या बऱ्या हितूनी आमचे रेजिडेंशियल हितूनी कमर्शियल हितून तिंकां उदीक सगळें पावता कित्याक तिंकां पेड केलेले आसता तिंकां तिंच्या हितून तिंकां पेड केलेले आसता म्हणून पावता अशें आमी म्हणूंक सोदता ते विलेजेसा कित्याक आमकांच उदीक मेळना बारीक लोकांक तिंकां उदीक कित्याक लागून मेळता हांव मागता सरकारा कडेन आनी मिनिस्टराक
क्या एक्शन घेवची आता प्रॉब्लम जो लोक तू उदीक मेवना इवन लाइट सो एक टाइम ना लोग भाई निगव शकतो उदीक ना करते लोग पिवपाक उदीक ना खूब हेल्था प्रॉब्लम जो एक्चुअली उदीक ना मनीस तीन दीस जीवंक शकना इतलो प्रॉब्लम जो कि उदीक ना जानती करते पैसे ना उदका बिस्लरी बॉटली हाड़पा कहीं ना पैसे ऑफिसर ना जॉब ना लोकल हक्कांक लागून झगडता विलेजीक लागून झगडता आनी ह्या खातीर हांव मागतां आमचो उदकाचो इश्यू सॉल्व करचो म्हणून मिनिस्टरानूय एक्शन घेवपी आनी डायरेक्टर पीडब्ल्यूडीचे सगळे हांव मागता स्टाफान सगळ्या कडेन आमकां कॉपरेट करपी एज अ सात अंद्रे विलेजीन आमकां बरें उदीक जाय हेज्या फुडें आमी मागता आनी आमकां दिसता तुमी आमकां उदीक दितले म्हणून हे आमी तुमच्या कडच्यान एश्युरंस घेवपाक आयज हांगा येयलेले आसा. कितको टायम जालो प्रॉब्लम तुमी फेस करता? एक्चुली हो प्रॉब्लम चालूच आसा आमचो हे आतां एक वर्साच्यान दोन वर्साच्यान चालूच आसा आनी आमची पायपलायन आसा पळय ते ओल्ड पायपलायन आसा सिमिटाची आसा ते आजून सुद्दां तिणी न्यू पायपलायन केल्या न्यू केलेले आसा ते न्यू कन्स्ट्रक्शनाक डायवर्ट केलेले आसा उदीक ते आनी जे ते कितें येता पळय ते लिकेज खूंय कितें जाता ते उदीक आमकां येता सो ते उदीक आमकां पिवचें पडटा फिल्टर नासना कांय सारकें मागीर ते फिल्टर करून टांकयांनी येता आसतले पूण आमकां ते उदीक येता पळय कचरो खूब आसता भितून सुद्दां त्या उदकान आमी जेन्ना घेता पळय उदकान आमकां ते तापोवन उदीक बॉयल करून उदीक पिवचें पडटा. थँक्यू. म्हाजे नांव बारेश वेड हांव सिद्धांत पंच तुमी जाणा आसतले आमकां आतां उदक म्हणल्यार सामकें व्हडली गरजेची आमकां सिद्धांत उदकूच येना सेवन इयर्स जाले आतां सामके फेस करता उदकाक